आयतारा सांत आंद्रे वाठारांत तवशाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। भाविकांनी व्हडा संख्येन हातून वांटो घेतिल्लो। देवाचे बेसाव घेवपाक लोकांची उमळशीक दिसून येताली। दर वर्सा ह्याच उमेदीन हे फेस्त मनयतात। पळयात फेस्ताचे कांय खीण। What I was impressed with is the faith of the people. They call it Toshache Fest. And in Portuguese they say toma pepino, take a cucumber and give me a menino, which means child. The people come here to pray that they may have a child. And I saw the faith of the people, which is very, very impressive. I've been here several times, but not for the feast. I had also worked here many years ago, but it was a very special privilege and grace to be here on this occasion. खूप बरें दिसलें आमच्या ह्या सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी ते तळावली गांव आसा सांतान ह्या गांवांत चर्च मोठी चर्च आहे तेजे दर वर्सा अशें तवशाचें फेस्त जाता आनी हजारो लोक ह्या फेस्ताक हांगा आपली उपस्थिती लायतात। खास करून प्रत्येकाक तवशाचो हो प्रसाद दिलो गेलो वता, हांगा मीस जाता, धार्मीक कार्यक्रम जाता आनी सगळ्या धर्माचे लोक हांगा ह्या फेस्ताक येतात। हे सगळे पळोवन खूब आनंद जाता। एक वार्षिक फेस्टिवल हो बऱ्या मोठ्या दबाज्यान जाता। आज खास करून फेस्ताक प्रमुख पाहुणे म्हणून जे अंदमानाक जे प्रिस्ट आशिल्ले ते आज ह्या चीफ गेस्ट लोक उपस्थित आशिल्ले, म्हाका तेणी निमंत्रण दिल्लें आनी ह्या हातूंतल्यान सगळें पळोवन खूब बरें दिसलें की समाजाचे काही अडचणी असतात हे असतात लोक येवन तांचे कडेन देवा कडेन मागतात आनी ते पुराय जाता अशी आमची हें आसा बाध्यता आसा। गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।